इवनिंग आमकां म्हज्या एक फ्रेंडाचो म्हणजे हांगचोच तो विलेजर आमचो लोकल तेणी म्हाका फोन केलो आनी फोटोज धाडले की अशें अशें जाता म्हणून इमिजिएटली आमी तांकां इंस्ट्रक्ट केलें आनी वॉट एवर द वर्क वीच वॉज गोईंग ऑन वी आस्क्ड देम टू स्टॉप बट आय थिंक 60% डॅमेज वॉज ऑलरेडी डन विदीन द स्पेन ऑफ फ्रॉम मॉर्निंग टील इवनिंग आनी तेंच्यांनी काम ते बंद दवरूंक लायलें तांकां आनी जेन्ना आमी येवन पळयलें इवन फ्रॉम आमचो बायोडायवर्सिटी बॅनूय म्हाका सांगूंक लागलो की अशें अशें जालां म्हणून सो आमी तांकां वॉट एवर द रिक्वायर्ड प्रोसिजर हॅज बीन फॉलोड आयचे मिटिंगेक तेंची कंप्लेनूय आमी घेतला आनी वॉट बेस्ट एक्शन नीड्स टू बी टेकन वील बी टेकन ऑन द डेवलपर. We were actually shocked to see this such a gross violation that is being committed on Kalamut, very close to my place. This is a very important shrub. This is known as jeel, and आमी तेका कितें म्हणटा लिंगोड म्हणटा आमी तेका. And this is one of the plant that holds that sand dune. It protects the sand dune. आता पयशे जाल्यार तुमी सगळ्या दोरयाचेर जर पळय sand dune आसा थंयसर ते जिली जाल्या ताचेर वयल्यान. And not only that, this is a protected species which is medicinal. What I know of at least 2 companies from Chennai is actually making cough syrup for cold from this very plant. Also, this medicine is being used for women's menstrual cycles, for issues with that. This is a medicinal plant. आणि अशें हे बाबतींत तेणें अशें कातरून उडयलां आनी they are giving some silly reasons. It is not acceptable, and as the biodiversity committee, on behalf of the biodiversity committee, we strongly condemn such an act, and we want this guy, whoever has done this violation, that he restores this entire area back to what it was, and we are also willing to help to even plant more of this on this land. So this is a gross violation and we strongly condemn this. कॉन्स्टिट्युएन्सी फोरम आयज आमी हांगासर परतून आनी एकदां एकठांय जाल्या इन सर्वे नंबर 2081C आश्विन होल्डिंगांचेर आमी आतां सांगलेले भाशेन आमच्या प्रेसिडेंटान आनी आमी कंप्लेन केलेले आनी आमकां हायकोर्टाची ऑर्डरीन ते बंद जालेले आतां परत जाला पूण म्हाका एकूच दिसता इतले वायलेशन जावन खंयच्याच ऑथॉरिटींक कशें दिसना पळय तें जेन्ना ले पर्सन कितें करता जाल्यार आमकां रोखडेंच एक्शन कळटा रोखडेच नोटीसी येता पूण असल्या व्हडल्या भायली दिल्लीवाले आनी खंयचे येयले म्हणटूच तांचेर कांयच जायना एंड मोस्ट प्रोबेबली हे हॅन्ड इन ग्लव्स आहात काय अशें दिसता आतां कित्याक इतलें वेजिटेशन कातरप इट्स नॉट अ वन डेज थींग हें खूब दीस जालें आसतलें कातरलेलें आहा आनी मागता आमच्या लोकल ऑथॉरिटींकूय हेचेर घेवचे कित्याक लोकल ऑथॉरिटी आतां न्यू स्ट्रेंड काडला फकत लोकलांक कोटा करपाक बट असले दिल्लीवाले भायले पळय आहा तेंचेर कसलेंच एक्शन जायना लोकलांचेर रीट पिटिशना पासून फायल केलेली आसा सो मागता सगळ्या ऑथॉरिटींनी देवाय उकडून वेगीच्या वेगी हें सगळें बंद करून तांकां कितें पळय ते जाग्यार बसोवपाचें देव बरें. आयज आमचे प्रेस आहा तांकां देव बरें करूं म्हणून आयज आमी हांगा जमलेले आसा की फाटल्यान जी प्रॉपर्टी जी दिसता ती 2021 हाचेर आमी एक कंप्लेन घातलेले आनी वन अवर कंप्लेन ऑनरेबल हायकोर्टान सुमोटो घेतलेलो कित्याक ती लिंगोड कातरता म्हणून आनी झाडां कातरतात सगळीं ती झाडां थंयसर लिंगोड जो आसता ही प्रोटेक्टेड श्रब्स आसा इफ सँड इरोशन जाता ताका घट धरून दवरता आनी ती कातरी जाल्यार फाल्यां सकाळी एक सुनावणी जाय जाल्यार कितें जाय तें सांगपाक जायना पण ताका लागून एक डायरेक्शन दिल्लेलें हायकोर्टान टू द कन्सर्न ऑथॉरिटीज लोकल ऑथॉरिटीकूय डायरेक्शन दिल्लेलें बाबा ही जी श्रब्स आनी लिंगोड आसा पळय ही प्रोटेक्टेड श्रब जावन आसा आनी ती प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा. आतां 4 वर्सां नंतर सेम डेव्हलपर ओनर ऑफ दीस प्लेट ताणें परतून झाडांची कत्तल करपाक चालू केलें आनी ही कत्तल जेन्ना आमचे नजरेक लोकलांनी हाडून दिलें बाबा अशें अशें जाता तेन्ना CCFन स्ट्रेट एक ऑनलायन कंप्लेन टायम वेस्ट करिनासतना एक ऑनलायन कंप्लेन ऑल द ऑथॉरिटीज आसा तांकां फायल केल्या त्याच्या उपरांत आयज आमी ऑफिशियल हार्ड कॉपी प्रत्येक डिपार्टमेंटान इनवर्ड केलेली आसा पंचायतीनूय एक दिल्लेली आसा आनी अशें मागलां की हेचेर एक स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची म्हणून आनी ही जी झाडां कातरल्या
ताका लास्ट टायमी सांगलेलें की ती रिप्लांट कर म्हणून थंयची तेणीन एक झाड रिप्लांट केल्लेलें दिसना, झाडां लायलेलीं दिसना आनी ते ना करता तेणीन एक स्टेप फुडें मारून ही सगळी जी वाडलेली झाडां पळय ती कत्तल केल्या. लास्ट इन्स्पेक्शनाक एक बायोडायवर्सिटीच्या हितून तांकां एक मेडिसिनल प्लांट्स कितलीशीच मेळ्ळी थंयचे डिफरंट वेरायटीज आनी तेंच्यांनी आयडेंटिफाय केल्ली आनी ती रिपोर्टानूय आहा तेंची नाशाडी आतां केल्लेली आसा हेणी. आनी थ्रू मिडिया आयज आमी मागता परत ऑल द ऑथॉरिटीज स्पेशली GCZMA, चीफ सेक्रेटरी, कलेक्टर नॉर्थ हांचे कडेन मागता बाबा ही जी प्रोटेक्टेड एरिया आसा, जी नो डेव्हलपमेंट झोन एरिया आसा, ती नो डेव्हलपमेंट झोन म्हणूनच मेंटेन करप. हाचेर 0 to 200 तुम्ही परमिशन दिवं नाकात. ही आमी एक कळकळीची विनंती करता ह्या डिपार्टमेंटाक. बाबा जेन्ना तूं 0 to 200 मिटर्साच्या भितर एक NOC दिता, हे लक्षांत धरिना की ते 0 to 200 मिटर्साचेर सँड ड्यून एक्झिस्ट आसता आनी असली लिंगोड आनी बाकीचे श्रब्स आसता जे सॉयल इरोशन करपाक दिना. तेन्ना 0 to 200 मिटर्स आमची हीच मागणी आहा की नो परमिशन टू बी ग्रांटेड टू एनी प्रोजेक्ट. आता एक कायद्या प्रमाणे जो लोकल्स आसा, जे आमचे फिशर कम्युनिटीज आसा, तांकां एक रिपेर करपाक दिवचे म्हणून आपूण हे कायदो ते मिसयूज करता. बाबा त्यांचे प्रोविजनाचेर हे व्हडले प्रोजेक्ट टेम्पररी शॅक्स आनी टेम्पररी हट्स आनी ह्याच्या नांवार स्टील आनी फॅब्रिकेशन करून परमनंट स्ट्रक्चर उबे केलेली वयता. तेन्ना ही स्ट्रक्चर जेन्ना बंद जातली, हे परमिशन जेन्ना बंद जातली, तेन्नाच आमची शिकेरी टू बागा जी वेळ आसा, जे CRZ 0 to 2 नो डेव्हलपमेंट झोन म्हणून मानता पळय, ती सुरक्षीत उरतली. नाजाल्यार ही जागा टोटली काबार जातली, बीच काबार जातलो, हे लिंगोड आसा ते काबार जातले, सँड ड्यून्स काबार जातले. एका लागून आमची एकूच विनंती आनी आयज आमी हांगा जमलेले आहा फक्त एका लागून. हे परत आमी शिंकेरी कांदोळी हे इश्यू उठयल्या. परत कलांगूट आमी आफ्टर 4 years येताय हो तूं इश्यू घेवन. कलांगूट बंद आसले थोड्या वेळार, आतां हे परत स्टार्ट जाल्या. हे परत स्टार्ट जाल्या ते बंद करपाक आमी खंयच्याय लेवलाचेर वयतले. परत आमकां एप्रोच करचें पडलें हायकोर्टाक जाल्यार ते आमी एप्रोच करतले आनी हे दाखोवन दितले इट इज बिकम अ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट.